अमृत महोत्सव ताज्या खातीर आमी ही रॅली घेतल्या. तातूंत आमी कितें सेलिब्रेट करता, वी आर शोकेसिंग हियर दॅट युनिटी इन डायवर्सिटी. तुमी पळयशी जाल्यार आमचे ड्रायव्हर दे कम फ्रॉम वेरियस कम्युनिटीज, दे आर हियर अँड दीस इज अ प्रोग्रेसीव स्टेप. आतां आझादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेट कित्याक करता? इट इज प्रोग्रेस, right? And Goa Miles is a progress in the transport domain, in the transport industry for the state of Goa. So that is why we are having this rally to support the initiative of the India government and the state government, to show them that we believe in Make in India, we believe in Azadi Ka Amrit Mahotsav, and we are celebrating it for them. ही रॅली आता हांगच्यान चालू जातली श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा कडल्यान. ही मिरामार सर्कला कडेन वतली. थंयच्यान फुडें दिवजा सर्कला कडल्यान लेफ्ट रायट मारून ओल्ड गोवा बायपासा कडेन आमी डिस्पर्स जातले. आणि पार्टिसिपंट कोण? आतां तुमी पळयला जाल्यार आमचे 100 गाडयो आयल्या गोवा मायल्साच्यो, आनी गोवा मायल्साचो स्टाफ आयला. जाल्यार ही आमची फॅमिली एक गोवा मायल्साची. स्टाफ आनी पार्टनर, ड्रायव्हर पार्टनर आमचे ह्या वेरियस कम्युनिटीच्यान आसा. हे सगळे हांगा आज एकठांय जाल्या टू सेलिब्रेट दीस आझादी का आत्म महोत्सव. कित्याक हांव परतेंय म्हणटा, देर इज युनिटी इन डायवर्सिटी अँड वी कॅन सी हियर पीपल स्टँडींग who have stayed with Goa Miles and who have been with Goa Miles, आणि तांच्या खातीर आज आमी हो एक इनिशिएटीव घेतला. आणि आमी हो इनिशिएटीव हाज्या खातीर घेतला की वी शूड सपोर्ट द गव्हर्मेंट ऑल्सो, बिकॉज इट इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव ऑफ मेक इन इंडिया.